नमस्कार, तुमकां म्हाजो माय मोगाचो येवकार. हांव कमलेश बलीन म्हाज्या यूट्यूब चॅनलाक तुमचं स्वागत करता. हांव आयज आमच्या पोल्ट्री फार्मार येयल्लो. थंयसलें वातावरण इतलें बरें आसा, तुमी पळोवन सुद्दां म्हणटलीं इतलें वातावरण आमी केन्नाच पळोवंक ना. तर हांव तुमकां आमचें वातावरण दाखयतां. पळय, इतलें नितळ वातावरण तुमकां खंयच दिसचें ना. खंय अशें आसचें ना वातावरण. तर आमच्या पोल्ट्री फार्मा लागीं एक तोरांचें झाड आसा. थंयसून हांवें हें एक तोर काडलेलें आनी हें हांवें तोर म्हज्या दाडाक दाखयलें आनी दाडा म्हणूंक लागलो, इफ तुका आनी जाय जाल्यार तूं काडूं शकता. हांवें म्हटलें नाका, आसूं न्ही, एक पुराव म्हणून सांगलें. मागीर हांव आतां थंय वतां गाडयेन दवरपाक म्हणून हांवें तांकां बाय म्हटलें आनी हांव आतां वतां. आमची गाडी थंय भायर लायल्या, गेटी भायर. चल तर हांव आतां वतां आनी परत एकदां तुमकां थँक्यू म्हणटा की तुमी म्हाजो व्लॉग पळयलो. बरें.